जेजूच्या शिसांनी जेजून मागणें करचें पळयलें. जेजून मागणें शिकोवचे दिशेन ताच्या शिसांक जेजूची ही एक पयली देख जावंक पावली. जुवावन आपल्या शिसांक मागूंक शिकयल्ल्या तावन प्रेरीत जाल्ले शीस आपल्या मेस्त्री तावनी मागण्या उदेशी लिसांव आशेतात. लुकाची सुवार्थ आयकुप्यांक मात्र सोम्या आमकांय मागणें करूंक शिकय म्हणलीं उतरां मागण्याची आनी एक देख जातात. जेजून आपल्या शिसांक शिकयलेलें मागणें विशेष. तो तांकां अशें मागूंक शिकयता, बापा तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज येवं, आमचो दिसपडतो ग्रास हर एक दीस आमकां दी, जशें आमचेर सुकलेल्या हर एकल्याक आमी बक्षितांव तशें आमची पातकां बक्षी आमकां ताळ्ळेन व्हरी नाका. पयल्यान पयलें ह्या मागण्याची देख पळयल्यार हातूंत तीन कुशी आसच्यो दिसून येतात. पयली कूस दैवीक, दुसरी स्वताची आनी तिसरी कूस पेल्याची. अशें जेजून शिसांक शिकयलेलें मागणें पयल्यान पयलें देवस्तुती आटापता आनी देवा आनी ताच्या राजा उदेशी शिसांक आसूंक जाय ती आवडेवनी व्यक्त करता. बऱ्या समार्यागाराच्या वपारींत पेल्याच्या मोगा विशीं उलयल्लो जेजू आतां मागण्यान सयत पेल्या संबंद महत्वाचो करता. पेल्या थंय बक्षण्याचो संबंद रुता करप जेजूक मागण्याचें मूळ जाता. देवा लागीं आपणाचो दिसपडतो ग्रास दी म्हूण मागप आपलें अस्तित्व आनी जिवीत देवाचेर आदारून आसा म्हणून जेजू शिकयता. अशें शिसांचें जेजू लागीं मागणें आनी जेजून शिसांक शिकयलेलें मागणें आमकां मागण्याची दोडती देखच सय.